म्हज्या फुड्यान आसा दालगादो कोंकणी अकॅडमी पुरस्कार अवॉर्डी बाब आंतोनियो डिकोस्टा. तसोच तो जावन आसा एक ताजो एक बरो म्युजियम आसा सांतोमे म्युजियम जो हांव आतांच पळयलां आनी म्हाका एक वॉक दिली ताज्या आख्या म्युजियमांत. काय बरे भाशेन ताणें तो सगळें कलेक्शन ताजें ब्युटिफूल कलेक्शन आनी आमकां एक इट्स लायक अ नॉलेजेबल आनी इन्स्पायरींग जर्नी वेन तूं जर म्युजियमान वचत जाल्यार बरें दिसता. बाब आंतोनियो, आमी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें कोंकणी पासत रोमी कोंकणी खातीर एक चळवळ चालू केल्ली आसा 1 वर्स जालें. आनी आतां आमी आमचे आमदारां लागीं एक 2 रेजोल्युशन दिल्या ती येते फुडले असेंब्लीन मांडूंक. पयलें रेजोल्युशन जावन आसा रोमी लिपी इस्कॉलांनी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक. तर तुजें हाचेर कितें मत? मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, हांव पयले सुवातेर दिनवास आठवयता आमचे कॅनेडी बाब आनी ताचे फुडारी जे आयज पासून हे तोपूस घेवन ही चळवळ चालू केली आमचे रोमी कोंकणीचे वयर. रोमी कोंकणी जावन आसा आमची मायभास आमच्या क्रिस्तांवांचे चड करून. आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हांव कोंकणी कसो शिकलो तो. आमच्या घरान आनी कोणाच्या घरान शेजाऱ्याच्या घरान सगल्यो सांजेच्या वेळार बायलो एकठांय जावन रोमांसी आसताले. रोमांसी म्हणलें एक रोमॅन्टीक नॉवल आनी ते आदल्या तेंपार आमचे रेजिनाल्ड बाब, गोंयतूर पियेत्रू आनी जायते लिपी बरोवपाचे रायटर ते बरयताले. आनी हांव तेच्या बराबर बसून ते आयकतालो आनी वाचतालोय. ते परेन हांव बरे भाशेन इजिली ही रोमी लिपी शिकलो बरोवपाक आनी उलोवपाक. तेका लागून आमी जाणा जावपाक जाय ही रोमी लिपी म्हणल्यार कितें. रोमी लिपी म्हणल्यार एक्चुली इट इज इंग्लीश सपोर्टेड अल्फाबेट्स. तितून ABCD आहा आनी आमचे देवनागरी स्पिडीन A I E U A I O आहा तें आहा. ते आमच्या क्रिस्तांवांक थोडे क्रिस्तांवांक ती मराठी देवनागरी स्क्रिप्ट आहा ती मातशें डिफिकल्ट पडटा. पूण क्रिस्तांवांक ती बरी कित्याक आमच्या इगोर्जांनी आमी बायबल आसता आसतना रिडींग करता आसतना मिसाचेर कोंकणी आसा ती रोमी भाशेन. तेका लागून ही आमकां चड गरजेची आनी हो आमच्या भावांनी हो विशय घेयला तो आमी फूल ताका सपोर्ट दिवपाक जाय. स्पेशली आमचे आमदार आहा जाय तेणी आनी सगल्या आमदारांनी हे आमचे मायभाशेक वयर सरपाक ही इस्कॉलान तेणी तें एक सेकेंड ऑप्शन दिवपाक जाय देवनागरी बारा वो रोमी लिपी बारा. कित्याक रोमी शिकपाक इजी पडटा. आमचे भाव म्हणटाले ते भाशेन पोर्चुगीज आनी फ्रेंच आसा ती देखून रोमी भाशेन आसा तितून इंग्लीश वर्ड्स आहाय आनी आमच्या लिपीन हितूंकय रोमी लिपी इंग्लीश उतरां. आनी हांव आनी एक सांगूंक सोदतां हांव हे स्कॉलान आसतना आमचे 8th स्टँडर्ड 9th स्टँडर्ड आनी 10th स्टँडर्ड सगळे इंग्लीश बूक नॉवल लायब्ररींतले वाचून काडलेले. तेका लागून आय वॉज व्हेरी गूड इन इंग्लीश. आनी वेन आय वेंट टू बॉम्बे हांव बॉम्बे कामाक गेलो तेन्ना आनी इंटरव्यूक गेलो तेन्ना म्हाजी इंग्लीश पळोवन म्हाजे वे ऑफ कम्युनिकेशन इन इंग्लीश पळोवन म्हाका जॉब मेळ्ळें. म्हाजे बराबर व्हडले हे आसले डिस्टिंक्शन घेवन पूण दे डिडंट गेट द जॉब बिकॉज इंग्लीश मेक्स अ डिफरन्स एंड इन that same English words are used in Romi lipi also. That is why it is very important that our future generations must learn Romi lipi. And in the same way it is आमच्या कमिशनान मायनॉरिटी कमिशनानूय ही आमच्या फकत गोंयांत ना की फुडारान ही गव्हर्मेंटान हें करून आमकां तेजे वयल्यान जायते इशू आमच्यांनी सॉल्व करून जातले. देव बरें करूं.